मार्केटच्या बगलार एक अंकल कीर लिकून आसलो. कीर पळोवन म्हाका बारी आशा जाली. लागीं वचून पळयतना अंकलाडे इसारतना 100 रुपये पोटली म्हणालो. अशें हांवें एक पोटली काडून गेली. म्हजी माय सांगताली कीर एक वर्साक एक पोटी म्हणी खायचे खंय. तशें हांव ही कीर हाडून आयली. हाडून ताका भिजत घालो. हे म्हज्या मायनून सांगिल्लें 3 दीस म्हणसर कीर भिजयचे, ना जाल्यार तो गरमी खंय. 3 दिसा उपरांत ताचे सगळे काणेर गेल्या उपरांत रांदीचे. तशें सांगात मुगी भिजयला. आता दोन्ही वट्टू करून रांदता. आता कीर खाण गेला. हो एक बोल आसा. हो एक 250 ग्राम म्हणसर आसतलो. हांव आता कायलीक घालता. अर्दो लिटर म्हणसर उदक घालता आनी बरें उकडून काडून घेता. उदक घालून 10 मिनटां उकडत दवरले. मसालो हांवें 4-5 तांबडी मिरसांग, एक लिंबा सायजाचे आमटान, 4-5 पोय लसूण, बेवा सोपो, अर्दो पियाव, तशेंच कणपिरे 1 स्पून, 1 स्पून सासव, अर्दे स्पून जिरे आनी नाल्ल अर्दो कप घालून वाटले. आतां हांव तूं मूग ऍड करता आनी मूग उकडोवंक दवरता. मुगा सांगातात अर्दो कट केलो पियाव आनी एक टमॅटो घालून परत्यान उकडोवंक दवरता. मिक्स करता. 10 मिनटां उकडोवंक दवरले. 10 मिनटां जाली. ताका आळेन घालता. उदक घालता इल्लेशें. आतां एक खतखतो हाडून येवंक सोडया. मागीर हाका एक फोण्ण तयार करता. तेल दवरले. सासव घालता अर्दो स्पून. 2 तांबडी मिरसांग बारीक कट करून घालता. बेवा सोपो घालता. तशेंच इल्लोसो इंगी घालता. फोण्ण दिता. नुस्तें नुस्तें रेडी जालें. दनपाराचो वेळ जालो जेवणाचो. कीर आनी मुगाचें नुस्तें रेडी जाला. ताचे सांगात हांवें सुक्या वासलीची चटणी, एक मिरसांग आनी पापड. जेवंक येयात. भायर सुपक जाला कीरलाचें नुस्तें. तुमी अशें ट्राय करून पळयात.